म्हागेलें नांव देविदास महादेव वेळे, मुक्काम मुगेलें कार्टोळी. आज आमगेल्या गांवांत 3-4 वर्सां जाले टावर मंजूर जावन सँक्शन जावन जागो बी येवन बघून सर्वे करून गेला. जागो करंजोडा ग्रामा भितर करंजोड्यांगा जागो बी आमी असो दिवंक तयार आसा. पण तो जागो दिवन बी आज 3-4 वर्सां जालीं आमकां टावर ना. आतां टावर नासल्या कारणान आज सगळी जे काम आसा ते आमकां ते मोबायलाचेर चलता आनी ते मोबायल हिंगा आमकां रेंज ना हें ना तेन्ना 20 किलोमिटर आमकां जोडा वचून त्या 20 किलोमिटराचेर आमकां कसली गणती उरो कसले मोबायल कसले बारीक सारीक सगळें काम वचून 20 किलोमिटर वचून आमकां हे करचें पडटा. तेन्ना खूब म्हळ्यार खूब आमकां हे काटकुळी गांवांत आमकां त्रास जातात. मोबायल टावर मंजूर जावन बी आज 4 वर्सां जालीं चालू ना म्हळ्यार ही एक आश्चर्याची गोश्ट आसा. कित्याक काय म्हळ्यार आमी जागो बी दिलात गव्हर्मेंटाक, आमी जागो बी दिवंक तयार आसा, सगळे तयार आसा. आनी म्हळ्यार टावर कितें जायना ते बाकी कडेन सगळे जाले आनी आमगेलो कितें पेंडींग आसा. अशें खूब प्रॉब्लेम जावंक लागला आमकां हिंगा काटकुळी गांवांत. तेन्ना सगळ्या शाळेच्या भुरग्यांक उरो आमकां उरो कित्याक शेतकऱ्याची असो कसल्याक हे करता मोबायलाचेर काम करचें लागतात आनी ते मोबायलाक बी रेंज ना. तेन्ना आमकां जोडा अशे गांवांत 20 किलोमिटर वचून चलून वचून आमकां ते हे करचे पडटात. तेन्ना जास्तीत जास्त आमकां बेगिना टावर हे मंजूर करूं जायो. कित्याक आमगेलो खूब आनी आमी मागासलेलो तालुको आसा, आमगेलो मागासलेलो गांव आसा काटोळी म्हणून गांव आसा. तेन्ना तुमी जाता तितले बेगिना आमगेलो ह्यो टावर जागो बी दिल्लो आसा तेन्ना आमी जाता तितलो बेगिना आमगेलो टावर ह्यो बांदूं जायो अशें म्हणून मुगेली ह्या देविदास वेळीप हेच्या कडून तुमकां एक विनंती आसा.